आमका मुरबाची कापस्ताद कोणाक ना इशारा ही काफी. भारत माता की राजस्थानी येवकार म्हाका दिसता येवकार ताळ्याचो गजर करून जावपाक जाय. तसेच तुमचे लाडके आमदार श्री संकल्प आमोणकर देखून तांच्या वांगडा पाविल्ले आसा. मनाक आजासान येवकार आणि ताळ्यांचो गजर म्हाका दिसता कमी जाल्लो आसा. गजर करून येवकार दिवचो. मागता उपस्थित आमच्या लाडके आमदार शरदभाई आमोणकर माझे बोलो भारत माता की. दोन्ही हात वर केले ना. बोलो भारत माता की. भारत माता की. येद्या व्हडल्या एक व्हड संख्येन तुम्ही आयज हांगा सगळी जाण उपस्थित आसा म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव हात जोडून नमस्कार करता. एक हॉस्पिटल येतलें म्हणून आनी हेज्या लागून जो म्हाजो प्रयत्न चालू आसा आनी तुमकां आजुनूय हांव उतर दिता. ही आमची असेंब्ली जाल्या उपरांत बेगीनच्या बेगीन हे हॉस्पिटलाचे फाउंडेशन जातले म्हटल्यार जातले हे उतर आयज हांव तुमकां सगळ्यांक दिता. सावंतान बजेट दिलें आनी बजेटान डिक्लेअर केलें. कितें डिक्लेअर केलें की जी बायलां जांकां म्हयन्याक गृह आदाराचे पयशे येतात ते पयशे आपूण वाडोवन दितलो. घर ना तांच्या खातीर स्किमी येतली गोवा हावजिंग बोर्डाच्या तर्फे ती कालच्या बजेटान डिक्लेअर रिक्वायरमेंट. म्हळ्यार युद्ध जर करपाक जाय झगडी जर करपाक जाय जाल्यार कोण आसा? दुर्गा काली माता ती महिलाच. आमी जेन्ना पोटान अन्न घालतात ते अन्न जेन्ना आमी भितर घालतात त्या अन्नाची जी कोण तरी ती प्रमुख आसा जाल्यार ती कोण आसा जाल्यार ती अन्नपूर्णा देवी आसा. तिका अन्नपूर्णा देवी म्हणटात. आमी शिक्षण खात्याचो एक वेगळो हें आसा जाल्यार शिक्षण दिवपी जर कोण आसा जाल्यार ती आसा सरस्वती आसा. आमी पयशे जाय म्हणटा शेवटी लक्ष्मी ती शेवटी लक्ष्मी जर कोण आसा ती महिला आसा. प्रमाणे ह्यो महिला दिन सेलिब्रेट जाता. 2-3 दीस पयलींच स्पोर्ट्स ह्यो कार्यक्रम जाल्लो आनी ह्यो इतलो बरो प्रोग्राम जो एकदा सुरू केलो आनी काबार केलो असो न्हू पूण वर्साच्या वर्सा तो सुरू दवरलो आसा. तो म्हटल्यार आमच्या मुरगांवच्या ह्या आमच्या लाडक्या आमदारान श्री संकल्प आमोणकर हेज्या वांगडा हेज्या खातीर एकदा जोरान ताळयो जावपाक जाय. तेज्या वांगडा तुमची लाडकी भाभी म्हजे दिदी श्रद्धा आमोणकर हेंचे सदांच हातभार आसता ह्यो प्रोग्राम करपा खातीर. सगळीं जाणां हांगार आसा. एकदा जोरान आमी आमच्या भारतीय जनता पार्टीचो व्हडलो नारो लावया. भारतीय जनता पार्टीचा व्हडल्यान आवाज येवंक जाय. भारतीय जनता पार्टीचा भारतीय जनता महिला मोर्चाचा भारत माता की भारत माता की. 2 दीस पयलीं जशें हांवें म्हटलें स्पोर्ट्स जालो. स्पोर्ट्सान खूब वेगळे वेगळे तरेचे स्पोर्ट्स हांगा घडोवन हाडलेले. खुबशीं बायलां तुमच्या मदलींच खुबशीं जाणांनी तेजो सहभाग घेतलो. बरे बरे गेम्स खेळ्ळे म्हटल्यार जे आमचे पयलींचे आमी जे भुरगेपणान खेळटाले ते व्हडलेपणा भशेन ह्या बायलांनी हेजो खूब उमेद घेतलेलो आसा. जेन्ना आमी मुरगांव ह्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा आनी जेन्ना ह्यो आमचो आमदार श्री संकल्प आमोणकर आसा ह्यो कोणाक म्हटल्यार एकल्याक सामान्य मनशाक आनी एक बऱ्या व्हडल्या हायफाय मनशाक तितलोच प्राधान्य दिता तितलेच सामान्य आनी तितलोच तांकां इम्पॉर्टन्स दिता काय दिना? व्हडल्यान दिता काय दिना? सगळ्यांक इतलो इम्पॉर्टन्स दिता आनी तेज्या खातीर सगळीं जाणां तितलीच इम्पॉर्टंट. खुबशीं जाणां अशीं आसतलीं जेंकां काम आसता आनी अशें केन्ना जावना की तेंच्या फुडें तेंचें काम करपाक भाई केन्ना आमकां पावोंक ना. आनी हे फक्त आमच्या ह्या मुरगांवच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ह्या आमचो लाडको आमदार जो आसा तेज्या खातीर वांगडा जाता. दिन हो वर्सांतल्यान एकदा येता पण आमी सदांच काम करत असतात. आतां आमचे ते कंपेरिंग करता त्या बायन सांगले काम करपी कितली आसात, शिकपी कितली आसात किंवा गृहिणी कितली आसात.
किंवा ल्हान ल्हान वेवसाय कितली करपी आसात आनी स्टुडंट्स कितली आसात. सो आमी सगळी जी एकठांय जाल्या हातून बायल वेगळी आसा, प्रत्येकाची कलाकृती वेगळी आसा, प्रत्येकाक कितें तरी वेगळें येता, वेगळेपण आसा प्रत्येका कडेन, पूण एक आमचे कडेन आसा आनी ते सगळे कॉमन आसा. कुटुंब, म्हजें घर, म्हजी भुरगीं, म्हजो घोव, हें सगळें केले शिवाय आमी भायर सरता. महिला दिनाक तुमी आयल्या पण सगळी तयारी करून आयल्यात काय ना. सो आमी कितें म्हणटात, आमची जी महिला आसा, आमकां माननीय पंतप्रधान आमचे मोदीजी म्हणटा नारी शक्ती, आमचे गोंयचे सीएम म्हणटात दोतोर सावंत महिला शक्ती, अंत्योदय तत्व. तुमचे कडेन तळागाळा पावली तरच आमी कितें करतली. तुमचे कडेन आमी पावली तळागाळान प्रत्येक घरान तर आमी कितें करतली, कमळ फुलयतली. आमी खंय तरी लोकांच्या शेतान वचून काम करतात, आमी खंय तरी नुस्तें विकता, खंय तरी भाजी विकता, पण हे सगळें करून आमी आमचें पोट, आमचो उदरनिर्वाह चलयता. त्या खातीर आमी सगळीं जाणां सक्षम आसा आनी ताजें जर उदाहरण जर आमी पळोवपाक गेलीं जाल्यार आमी आमचो घर संवसार चलयता आसतना कोणाची तरी आवय, कोणाची तरी धूव, कोणाची तरी भयण, कोणाची तरी नणन, कोणाची तरी भावज, अश्यो कितल्योश्योच भुमिका वटयत आपलो संवसार चलयता. आनी तें करता आसतना योग्य अशें मॅनेजमेंट करता आसतना आमी आमचें घर सांबाळटा तेन्ना आमी घराची होम मिनिस्टर आसता. जेन्ना आमकां घोवान हाडून दिल्ले पयशे आसतले किंवा आपल्या कडले पयशे आसतले, हे घर संवसाराक वापरता आसतना काटकसरीन काडून थोडे पयशे कुशीक दवरतात आनी ते पयशे जेन्ना घोवाक जावं घरान खंय तरी अडचणीच्या टायमार आमी काडून दिता तेन्ना आमी अर्थमंत्री आसता. घरांतलो कोणी बरो ना जालो किंवा ताजी काळजी घेता तेन्ना आमी आरोग्य मंत्री आसता. आनी घरान कसलोय जर कार्यक्रम जालो तर तो कार्यक्रम योग्य रित्या आमी करता तेन्ना आमी इव्हेंट मॅनेजर आसता. अशें कितल्योश्योच भुमिका वटयत आमी आमचो संवसार चलयतात. पूण आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, स्त्री ही घराचो खंयच्याल्या मुख्य भाग जावन आसा आनी त्या खातीर ह्यो सगळ्यो भुमिका वटयता आसतना आमी म्हणजे आमच्या भलायकेची काळजी घेवप खूब गरजेची आसा. आमी सगळीं जाणां हांगा बसलेलीं आसा ती एक मान्य करतली, कारण आमी महिला सगळीं जाणां तशेंच करता. हांव जरी हांगसर रावून तुमचे कडेन उलयलें जाल्यार सुद्दां हांव तेंच करता. जेन्ना घरांतलो कोण बरो ना आसता तेन्ना आमी ताका दोतोरागेर रोखडी व्हरतात, पूण आमी बरी ना जाता तेन्ना आमी दोतोरागेर रोखडी वता ना. घरान आशिल्ली कसली तरी गुळी, म्हणजे आंग दुखता जाल्यार ती गुळी घेता, म्हणजे आंग थांबसर म्हणजे त्या गुळयेन थांबतलें, किंवा गांवठी खंय तरी वखद म्हणजे काडो बिडो कितें आसा तो पिवन हें करता. आनी जेन्ना आमी दोतोरागेर वता तेन्ना त्या दुयेंसान मोठें स्वरूप प्राप्त केल्लें आसता आनी अशा टायमार कांय वेळार आमकां पळोवपाक मेळटा की ती बायल मनीस आपलो जिवूय गमयता. आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, घरांतली बायल मनीस ही घराचो मुख्य खांबो जावन आसा. एक सादें उदाहरण तुमकां दिता. आमी म्हणटात की बायल आनी घोव हे दोन रथाची चाकां. बरोबर आसा, बायल आनी घोव समज जर रथाची चाकां दोनी चाकां जर बरोबर चल्लीं जाल्यारूच संवसारूय बरो चलता. पूण ताजे बरोबर हांव आनी एक उदाहरण तुमकां दिता. आमी सगळ्यांनी सायकल पळयल्या न्ही. सायकल कशी आसता, सायकलीचे टायर बरे आसता, सायकलीचे सीट बरे आसता, फुडले पॅडलां बरीं आसता, सगळें बरें आसता, पूण ताका मदीं एक चेन आसता. बरोबर न्ही. ती जर चेन पडली जाल्यार सायकल चलता ना. म्हणजे त्या सायकलीक जर कोणें बांदून दवरलेलें आसा जाल्यार त्या चेनीन बांदून दवरलेलें आसा. आनी त्याच प्रमाणे एक महिला सुद्दां घराची एक ती चेन आसा ती सगळ्यांक बांदून दवरपाचें काम करता. आमकां खबर आसा आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे आसतले किंवा आमचे गोंय राज्याचे मानाधीश मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले, हांच्या संकल्पनेंतल्यान जेन्ना जेन्ना ज्यो स्किमी आयल्यो त्यो स्किमी सगळ्यो बायलांकूच केंद्रबिंदू दवरून केल्ल्यो आसा. बरोबर न्ही. आमच्या मनोहरबाईच्या म्हणजे सुपीक तकलेंतल्यान आयिल्ली आमची गृहादार आसतली किंवा लाडली लक्ष्मी आसतली. आज आमी कितलीशींच घरां पळयल्या की ज्या गृहादाराचेर चलतात. लाडली लक्ष्मीच्या रुपान आपल्या चलयेक पयलीं बोज अशें म्हटलें वतालें. आज ती चलयेक
ते लग्न करपाक खंय तरी ते पयशे उपयोगाक पडटात. आणि आमी दुसरी आशिल्ली आमची DSS जी जाणट्या खातीर 2000 रुपयाची आसा पळय, तेतूंतल्यान जाणटी आज खूब फावटी म्हणटात की म्हाज्या पुतान म्हज्या ती तयार केली स्कीम. तेज्या फाटल्यान आमच्या सगळ्यांच्या भलायकेचो विचार करूनय केल्ली DDSSY. ह्या स्किमी अंतर्गत आमकां भरपूर अश्यो म्हणजे हे मेळटा. आमी सगळ्यांनी एक गोश्ट लक्षात दवरपाक जाय, आमकां आमचो जर संवसार वेवस्थीत रित्या करतली जाल्यार आपूण हांगसर म्हणजे आनंदी आसपाक जाय. जर आपूण घरांतली बायल मनीस जर हेल्दी आसत, आनंदी आसत, जाल्यार तें घर सदांच बरें चल्लें वता. आज बायल मनीस सगळ्या क्षेत्रांत फुडें गेल्ली आसा. खंयचेंच क्षेत्र अशें ना की ज्या जाग्याचेर बायल मनीस पावूना. आणि हे अभिमानान आमी सगळ्यांक सांगपाक लागतले इलेक्शन कावन्सिलर आणि ते जिखपाक कारण फक्त महिला बाय फाटल्यान आसता म्हणून हांव ते जिखलेली आसा. केन्नाच चेंज जायना. एकदा उतार दिले म्हणजे त्याच जाग्यार रावता म्हणून तुम्ही महिला शक्ती स्ट्रॉंग आसा. खरोखर तुमचे अभिनंदन करता आणि देव बरें करूं म्हणटा. ह्या सभेक तुम्ही सगळे जमलेले आहा म्हणून. हो जो महिला प्रोग्राम म्हाका दिसता संकल्पाक लागून जायना. संकल्पाची मॅडम श्रद्धा म्हणजे हांव संगीता म्हणटा तेका लागून जाता. आणि हो कार्यक्रम करपाक आयज 17वें वर्स जालें. तुझे अभिनंदन करता. 17 वर्सां कंटिन्युअस प्रोग्राम करप तुजो नॉट अ जोक. यू हॅव डन समथिंग. आणि ही सगळी समुदाय तुका लागून संकल्पा फाटल्यान आसा. युनायटेड तुमी रावा. आयज हांव म्हूण सांगूंक सोदता श्रद्धा स्पेशली तुका ज्या रितीन तूं महिलांक लागीं गेल्लेले आसा. संकल्प तुकाय सांगता ज्या रितीन श्रद्धान महिलांक लागीं गेल्लेले आसा. फक्त वुमन्स डे म्हणून न्हू जाल्यार हळदी कुकूम तू वाड्यान वचून स्वता हळदी कुकूम बायलांक लायता ते सुद्धा तुझं सर्वश्रेष्ठ असा. खरोखर तुझे अभिनंदन करता. हे सगळे केन्ना जाता. आपूण स्वता श्रद्धा जेन्ना प्रोग्राम असता घोव त्याचा MLA असता पूण ते केन्ना स्टेजीचेर केन्ना पळोवंक ना. ते स्टेजीच्या फुडें बसलेले आसता पब्लिकान आसता. आणि खरोखर ह्या वृत्तीन सगळें आमी सगळ्यांक चल्ले जाल्यार खंयसर तरी देशाच्या भलाय करपाक आमी आयज आमचे तुमी बजेटूय पयलें आसतलें. हांव सांगिना BJP महिलांक लागून खूब प्राधान्य दिता. पूण आयच्या बजेटान सुद्दां आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंतान सुद्दां एक बरें केल्लेलें आसा की नवी स्कीम काडपाची. गृह आधार लाडली लक्ष्मी वाडोवपाची आसा. आत्तां एक मॅडम सांगतली कसली स्कीम जावपाची आहा म्हणून. आनी ITI सगळ्या महिलांक फ्री केल्लेले आसा. म्हणजे खंयसर तरी ह्या महिलांक आमी योगदान दिलें आसा. सुंदर असा कार्यक्रम. आज सगळ्यात पहिले हांव ह्या कार्यक्रमा निमित्तान जागतीक महिला दिनाच्यो सगळ्या माता भगिनीक हांव म्हजे वतीन हांव शुभेच्छा दिता. आणि हो कार्यक्रमाची पार्श्वभूमी जी आमी जेन्ना समजून घेता आसतना लक्षांत घेता आमचे संकल्प बामणकर यांच्या प्रेमान हे सगळे तुम्ही सगळे आमंत्रण दिवन आयिल्ले आसा. तशेंच श्रद्धा भाभीच्या निमंत्रणाक मान दिवन आयिल्ले आसा. म्हणजे दोग जाण म्हणजे एक आमदार आणि श्रद्धा भाभी. मग एक नारी शक्तीचो एक जागोर जो आसा ते मोठ्या पद्दतीन आयोजन करता आसतना श्रद्धा भाभीन अर्थात ताणी लीड घेतले आसाच. त्यामुळे सतत म्हाका दिसता एक 15-16 वर्सां कार्यक्रम करप आणि हे संघटन जे आसा तें कायम दवरप. त्यामुळे एक ताळी आसा श्रद्धाबाईक जाता. जे महिला कार्यकर्ते आसा ते भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते खरेंच न्ही. भारतीय जनता पार्टीचेच कार्यकर्ते बरोबर न्ही. आवाज येना. हय आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते. म्हणजे आमी जर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हांगा 4000-5000 फक्त महिलाच जमवू शकता असं जर जायत. आमी आतां हळूच विचारलें त्या आमदाराक अरे तुजे वोटर कितले. तो म्हणला ते SIR जे आसा डिडक्शन जावन बरो 16,000. हांगा जर महिला शक्ती 4000 आसत जर जायत हांव तशें धरून वता की आनी एक 8000 4000 तरी पुरुष कार्यकर्ते आसतले बरोबर काय न्ही. जर हांगा 4000 तुमी आसा आणि 4000 पुरुष कार्यकर्ते आसा आणि जर तुम्ही अशें विचार केलो आत्मचिंतन केले मी कोण अशें जर विचार केले आणि 16,000तल्यान जर आमी आज जर हांगा इलेक्शन आमचे सादारणशे 8-9 म्हयन्याचे राहिल्ले आसतना जर आमी विशेष करून एक मेसेज दिवपाक जर हांगा आयले आसत जर जायत जाल्यार तो सत्य काडपाक व्हडली कठीण कांय ना.
महिला शक्ती जर आमी अशी सावध जाले आसत जर जायत न्ही जाल्यार आमचें कोण बिगडूंक शकना. म्हणजे त्या दृश्टिकोनाचे आमकां प्रयत्न करपाक जाय. आज म्हाका दिसता हांव आसतलो आमचे अध्यक्ष आसतले खूब आमी भारतीय जनता पार्टीचे 2002 ताजे पयलीं आमच्यान कार्यकर्ते आमी. म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी एटलिस्ट की भारतीय जनता पार्टीची सुरवात जाली त्या वेळाच्यान आमकां जो स्ट्रगल कितें आसा जे त्रास कितें आसा बाकी सगळे आज सत्तेक जे आमी आसा ताजे हे सगळे गजाली खबर आसा. हांगा अर्चनाताई आसा बाकी सगळे म्हणजे जुने कार्यकर्ते आसा न्ही त्या वेळाचेर स्ट्रगल कितें आशिल्लो मनोहरभाई आसतलो बाकी सगळे आसा तो आमी पळयलो आसा. अपोजिशनाचो म्हणजे सत्तेंतल्यान जी गणीत जी आसा न्ही बारीक बारीक करता आसतना ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी कितले स्ट्रगल केला तें आमकां खबर आसा. आनी ते म्हाका दिसता आज ते लक्षात दवरून जे आसा न्ही की आमी मी कोण असो जर एक आमी चिंतन केलें आसत जर जायत जाल्यार आमी जर खऱ्या अर्थान भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा हो पक्ष आमकांच फुडें व्हरपाचें आसा हें आमकांच फुडें व्हरपाचें आसा. सत्ता ही आमकां राज्याच्या हिता खातीर सर्वसामान्य हिता खातीर कार्यकर्त्यां हिता खातीर गोंयच्या हिता खातीर आमकां करपाचें आसत जर जायत जाल्यार हाचें चिंतन आमी करपाची गरज. आमची भुमिका कितें आसा अंत्योदय तेंपाची आमची भुमिका आसत जर जायत जाल्यार ती भुमिका खरेपणान उतरपा खातीर जी आसा न्ही म्हजी भुमिका कितें आसा हें करपा खातीर आमकां काम करपाची गरज आसा. अशें जर दर एक कार्यकर्त्यान जर विचार केलो की हांव दर एक कार्यकर्ते म्हणना 20% कार्यकर्त्यांनी सुद्दां ती भुमिका घेतली आसत जर जायत आज जर हांगा मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी भितर 20% कार्यकर्त्यांनी जर ठरयलें जर जायत न्ही आमी इलेक्शन आमी सहज जिखतले अशें जर विचार केलो आसत जर जायत जाल्यार जिखपाक व्हडली कठीण ना. पण केन्ना केन्ना घरवेदी आसता पळय आसा न्ही तेच अडचणीची आसता. बरोबर आहे. घरवेदी आसता न्ही कार्यकर्त्याचे मारता केन्ना केन्ना आनी ती दिशाहीन करून सोडटा. त्यामुळे जर एक स्पश्टता जर आमी आसत जर जायत जर दिशा जर आमची स्पश्ट आसत जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता गोंयाक आमची सत्ता हालोवपा खातीर कोणाची हिम्मत कापासतात काय ना. आनी ती भुमिका आमकां पार पडोवपाची आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज म्हाका दिसता की आज इतलो मोठो महिलांचो जनसागर जर ताणें हांगा आपयल्लो आसा. त्यामुळे खऱ्या अर्थान आमदाराचें हांव कौतुक करता आनी आमकांय सगळी करून घेतली आसा. खूब उशीर जाला आसा उलोवपाचें खूब आशिल्लें कारण कशें तुमी 4 साकून आयिल्ली बरोबर काय न्ही. मागीर हांव केन्ना तरी कशें तरी एक शॉर्ट ग्रुपा जावन बसुया आनी मी कोण आमी कितें करपाक जाय आमची भुमिका कितें आसपाक जाय अशें जर थारायलें आसत न्ही सत्तेचो वापर जो आसा तो समाजाच्या शेवटच्या लोकां खातीर करपा खातीर जर आमी करपाक शकले जाल्यार खूब कितें करपाक शकता. हांव इतलेंच सांगा म्हजे कडेन आशिल्लीं जी 3 खातीं आसा की आर्ट एंड कल्चर खातें स्पोर्ट्स खातें आनी ट्रायबल तर तुमकां व्हडलें लागना. पण म्हजे कडेन आशिल्लें ह्या मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी खातीर जी गजाल हांवें करपाक जाय ती 100% करपाचो एश्युरन्स ह्या वेळाचेर दिता. केन्ना केन्ना आमचे कार्यकर्ते आसा सत्ताधारी पक्षाच्या भुमिकेक आमी येना म्हणजे आमकांच खबर ना कितें आमचें सरकार कितें दिवंक शकता आमच्या एखादें आर्ट एंड कल्चर खातें कितें करूंक शकता कितें दिवंक शकता हेंच आमकां खबर ना. भलतेच लोक ताची खिलाफत घेवन वता. म्हणजे त्याच कोणाचे विचार करचे. हांव ह्या वेळाचेर परत एकदां सांगता की आमी सगळ्यांनी एकसंग रावया. आमी जो आमचो भरो जर घट्ट आसत जर जायत आमकां मोडपाची कापस्ताद कोणाक ना हो एक निर्धार घेवपाची गरज आसा. आनी तो भरो म्हणजे एक प्रकारचो आमची युनिटी आसा कायमस्वरुपी आसपाक जाय. परत एकदां हांव श्रद्धाबाई आनी तशेंच आमचे आमदार आसा तांचे दोनूय जाणांचें कौतुक करता. अशाच तरेचें ताणें काम करचें. जेन्ना म्हजी गरज आसतली केन्ना एज अ आमदार म्हणून जेन्ना एक सिनियर कार्यकर्तो आसतली म्हणून जे आसतली त्या सगळ्या प्रकारची मदत आमच्या भगिनीक दिवपाची म्हजी तयारी आसा. आम्ही सदांच जयकारा नारी वेलफेअर ट्रस्टाच्या अंडर जे ना चुकता जो महिला दिन जो आम्ही ऑर्गनायज करीत येयलेलो आसा ह्या ट्रस्टाच्या अंडर ते प्रमाणे आमचो जो हळदी कुकूम जाता तोवूय आमी करीत येयलेलो आसा. म्हळ्यार जेन्ना आमदार नासलेले तेन्नाच्यान करता आनी अजून पर्यंत तो चालूच दवरलेलो आसा. आनी हे खरें श्रेय म्हणटा ते कोणाक वयता जाल्यार आमची सगळी जी म्हाजी महिला भयणी आसा जेंच्यांनी हो वावर करून सगळे जाण तुमी एकामेकाक कॉन्टेक्ट करून आयज तुमी येद्या व्हडले एक व्हड संख्येन तुमी आयज हांगा सगळीं जाण उपस्थित आसा म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव हात जोडून नमस्कार करता. आयज आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे राज्याचे मंत्री बाब रमेश तवडकर सर. आयज तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता आयज सर मुद्दाम काणकोणसून येयलेलो आसा. आमचे उतराक मान दिवन ते हांगा येयलेले आसा.
बट आयज सराचो आमचेर खूब खूब म्हटल्यार खूब ब्लेसिंग आसा. सदांच तेंचो आमकां तेंको मेळटा, सपोर्ट मेळटा. जेन्ना जेन्ना खंयच्यो काम घेवन हांव तेंचे कडेन वयता, ते कसल्याय बाबतीन आसूं, खंयच्या आमची देवळाक लागून एक मानधन दिवपाक लागून वचो, नाजाल्यार स्पोर्ट्साच्या बाबतीन खंयच्याय हेच्या लागून गेलो जाल्यार केन्नाच आयज पर्यंत आमकां जी अपेक्षा आसा ते अपेक्षा पेक्षा सदांच चड तेंच्यांनी आमकां हेल्प केलो आसा. म्हणून सदांच हांव तांकां आमच्या आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे तांकां धन्यवाद म्हणपाक सोदता हांव. त्याच प्रमाणे सर जेन्ना आदले आमचे स्पिकर आसलेले आमच्या एसेंब्लीत, जाल्यार हांव सराचे तुमकां सगळ्यांक मुद्दाम सांगपाक सोदता, सदांच सरान आमकां सपोर्ट केलेलो आसा. आनी जेन्ना जेन्ना आमी डिमांड्स आसूं या क्वेश्चन आवर आसूं, नाजाल्यार इवन आमचे कॉलिंग अटेन्शन आसूं, नाजाल्यार 0 आवर, सदांच आमकां मॅक्सिमम टायम तेणें उलोवपाक दिलेले आसा. आनी सदांच तो आमची फाट थापटपून म्हणटालो, तुमचे असले नवे जे आमदार जाल्ले आसा ते फुडें सरोंक जाय, तेच्या लागून हांव तुमकां हो हेल्प करता. म्हणून सर सगळे आमच्या मुरगांवच्या लोकांचो तुमचो धन्यवाद म्हणटा साहेब. हांव आयज आमच्या मदीं आमचे गोंय राज्याचे अध्यक्ष श्री दामू नाईक आमच्या बरोबर आसा, तशेंच आदले फातोड्याचे आमदारूय ते. आयज जेन्नाच्यान ते अध्यक्ष जाल्लेले आसा, आयज आख्ख्या गोंया भितर ज्या प्रमाणे ते काम करपाक लागलेले आसा ते म्हाका तुमकां सांगपाची गरज ना. तुमी ते डेली सोशल मिडियाचेर न्यूजाचेर पळयतात आसतले. बट ते ना रेस्ट घेता, ना कसले आपले फॅमिली फंक्शन करता आसतना सगळ्या सायडीक दवरून ते टोटल पार्टीच्या कामाक लागून ताणें आपलो आख्खो जीवन समर्पण केलेलो आसा. आनी पूर्ण गोंया भितर आतां ते मुद्दाम पळोवपाक गेले जाल्यार आयज ते दनपारां आयज ते आमचे कुंकळे आसलेले, कुंकळेसून ते सांग्यार गेले, सांग्या वरसून परत तो प्रोग्राम करून तो सांग्या वरसून आतां आमच्या मुरगांवा सड्याचेर येयलेलो आसा. म्हणल्यार मी सुद्दां तेच्या जाग्यार आसलेले जाल्यार म्हणपाचें हो प्रोग्राम कॅन्सल करता, आपूण आनी लागचो खंयचो प्रोग्राम घेता. बट केन्नाच आमकां आमच्या अध्यक्षान आमच्या मुरगांवच्या लोकांक लागून केन्नाच ना म्हणून ना. हांव सदांच तुमकां सांगता, जसो आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक सदांच एक आपुलबाई आसा, एक सॉफ्ट कॉर्नर आसा आमच्या मुरगांवच्या लोकांक लागून, तशेंच आमचे अध्यक्षाक आमच्या मुरगांवच्या लोकांक लागून एक आपुलबाई आसा आनी एक सॉफ्ट कॉर्नर आसा. इतली तुमी महिला हांगा जमिल्ले आसा, म्हाका पूर्ण तुमचेर विश्वास आसा, पूर्ण खात्री आसा. कित्याक आयज पर्यंत जितले जाण म्हाज्या फुड्यान सगळ्यान बसलेले आसा, सदांच हांवें तुमकां म्हाज्या एक भयणी भाशेन, म्हाज्या एक आई भाशेन सदांच तुमकां उलो मारला. थोड्यांक भाभी म्हणून हांव उलो मारता. आनी सदांच तुमकां जो रिस्पेक्ट म्हाजे कडसून मेळोंक जाता तो सदांच हांवें तो सन्मान मान सन्मान तुमकां दिल्लो आसा ह्या महिलांक लागून. त्याच प्रमाणे तुमी सदांच म्हाका तो मान सन्मान, तोच सन्मान तुमी म्हाका दिल्लो आसा. सदांच तुमच्या तोंडांसून म्हाज्या लागून एक बरे शब्द येता, एक भाई म्हणून तुमी सगळे जाण म्हाका उलो मारता. असोच तुमचो आनी म्हाजो जो बॉन्डिंग आसा, जे आमच्या एकामेकाचेर जो विश्वास आसा तो कायमचो रावचो हीच हांव देवा कडेन प्रार्थना करता. कित्याक आयज आमकां खबर आसा आमच्या मदीं गैरसमज करपाक लागून खुबशे लोक तयार आसा. आतांच आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां एक धाकटीशी कहाणी सांगली, स्टोरी सांगली. ती स्टोरी एक्चुअली आमकां सगळ्यांक लागू जाता. कित्याक आमी पळयता कितें लोक थोडे कितें उलोवपाक जाय म्हणून कितेंय उलयता, कितेंय बडबडटा, तेच्या भितर तत्व नासता, सत्य नासता. बट जे उलयता पळय ते हांव फक्त तुमकां इतलेंच रिक्वेस्ट करता, ताका बळी पडनाका. कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, कित्याक एक भावाचेर जो विश्वास तुमी दवरा इतलेंच हांव सांगपाक सोदता. आनी तुमचो जो विश्वास आसा केन्नाच हांव खंयचो खाली करपाक दिवपाना, इतलें हांव तुमकां म्हाजे कडसून उतर दिता. हांव तुमकां सगळ्यांक पयलीं हांगा उबी बसलेली आसा, हांव जाणा. कित्याक आमचे खुबशे काम आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू आसा. आमचे सगळ्यांचें एक स्वप्न आसा जें हांवें तुमकां उतर दिल्लेलें. कित्याक हांगा आमच्या मुरगांवा भितर एक हॉस्पिटल येतलें म्हणून, आनी हेज्या लागून जो म्हाजो प्रयत्न चालू आसा आनी तुमकां आजुनूय हांव उतर दिता, ही आमची एसेंब्ली जाल्या उपरांत बेगीनच्या बेगीन हे हॉस्पिटलाचें फावंडेशन जातलें म्हटल्यार जातलें, हें उतर आयज हांव तुमकां सगळ्यांक दिता. आयज डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत पळोवपाक गेल्यार सगळेच आमचे कामां चालू आसा. ती सिवेज लायन आसूं, या रस्त्याचे प्रोजेक्ट आसूं, या बाकीचे आमचे जे काम घेवपाचे आसलेले हातीन ते सगळे रिटेनिंग हॉलाची कामां घेतलेली आसा ती चालू आसा. आमच्या फिशरमॅनाक लागून जेटी बांदपाची ती कामां चालू आसा. खुबशीं कामां आमच्या मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन ज्या हिसपान म्हाजे कडेन जाता त्या हिसपान हांव करीत आसा. आनी हो सगळो ताकद जी आसा म्हाका तुमी दिता. बट आयज आख्खे महिला जी हांगा तुमी हांगा आसा, हांव तुमचे कडेन मनानसून कित्याक म्हाका खबर आसा हांव खंय चुकता, हांव खंय कमी पडटा थंय कमी पडटा ना न्हू. हांवें मान्य करूंक जाय हांव थोडे कडेन कमी पडटा.
आनी आयज हांव खंयसर कमी पडलेलो आसा जाल्यार आमच्या सड्याच्या महिलांक लागून मातसो हांव कमी पडलेलो आसा ते उदकाच्या प्रश्नाक लागून. आयज हांव जाणा उदकाक लागून सगळे आमचे महिला जे हांगा बसलेले आसा सगळ्यांक तुमकां त्रास जाता. आयज आमकां सड्याचेर फक्त 1 ते 2 वर उदक येता आनी ते फक्त फातुडीच्या टायमाचेर येता. तोवूय खंय तरी सुटावो करपाक लागून 2 टँकीचे कामां चालू आसा. ती आनी एक 3 म्हयन्या भितर या 4 म्हयन्या भितर काबार जातली. तेच्या भितर तेच्या उपरांत थोडोसो विशय जो आसा आमचो उदकाचो तो सुटावो जातलो. इतलें तुमकां सांगता, म्हाजेर विश्वास दवरा. कोणी तुमकां कितेंय सांगलें पूण ताका बळी पडनाका. आमचो सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा तेच्या नेतृत्वाच्या खाली जो आमचो ड्रिंकींग वॉटराचो जो मिनिस्टर आसा सुभाष फडणवीस, म्हाका तेंचेर विश्वास आसा. आयज तेंच्या वांगडा आमची कितलीशी मिटिंगी जाता आनी जो आमचो मुरगांवचो जो खरोच उदकाचो प्रॉब्लम स्पेशली आमच्या सडा बोगदा जेटी सडाच्या भागात जो जाता तो हांव जाणा. म्हाका तेचे त्रास कळटा. खंयसरूय जर पंप मातसो फेल जालो जाल्यार आमकां सड्याचेर उदक आसना. हांव जाणा हे लोकांचे त्रास जाता ते. म्हाका खबर जाता तितलो आमचो प्रयत्न चालू आसा आनी म्हाजेर विश्वास दवरो. हो जो आसा तो इश्यू हांव सॉर्ट आउट करून दितलो म्हळ्यार दितलो. इतले एक भावा कडसून तुमकां एक आश्वासन दिता. अध्यक्षा बरोबर आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या आख्ख्या सरकारा कडेन आख्ख्या भारतीय जनता पार्टीचे कडेन तसोच हांव तुमचो आमदार असोच आमचे तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आसचो आनी सदांच आमच्या बरोबर रावची हीच तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन हांव हात जोडून प्रार्थना करता. आनी परत एकदा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. तुमी सगळीं जाण हांगा उपस्थित रावली म्हणून स्पेशली आमची जी सिनियर सिटीजन आसा आमची जाणटी जी म्हज्या आईची वयाची आसा तिवूय तुमी सगळीं जाण येयला. तुमकां सगळ्यांक ह्या स्टेजी वयरसून हांव तुमचे कडेन मान बावून सगळ्यांक म्हणटा जय हिंद जय गोवा. भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा मुरगांव तालुका मुरगांव मतदारसंघ हाचे वतीन आयचो हो इंटरनॅशनल वुमन्स डे महिला दिन आणि ह्या महिला दिनाच्या निमतान माचेर आसात तुमचे सगळ्यांचे लाडके आमदार आमचे मित्र संकल्प आमोणकर, आमचे महिला मोर्चाचे अध्यक्ष बाई सुवर्णा तेंडुलकर, दीपक नायक, अनिता कवळेकर, अनिता रायकर, अंकल आमचो अध्यक्ष अविनाश नायक, माचे वेले सगळे मानेस्त, माचे सकयले सगळे मानेस्त, तातूंत भितर आमची ज्येष्ठ श्रेष्ठ अशी सगळे कार्यकर्ते असत. अर्चना ताई कोचरेकर, सीमा परब, रोहिणी परब, छाया उनावरकर, आमचे किशोरी नायक, श्रद्धा आमोणकर, रेखा आमोणकर, हांगसरले पत्रकार आणि तुम्ही सगळे भावांनो, एक जोरदार अशी ताळी मारा तुमच्याच खातीर. ताकद आसा, नारी शक्ती आसा, तिजो हो त्याग आसा, बलिदान आसा, संघर्ष आसा, समर्पण आसा, म्हणून आयज आमी हे दीस पळयतात. आयज आमी बायलांक खंय तरी फक्त रांदचे कुडीन घरानूच पळयनात जाल्यार तांकां मैदानाचेर पळयतात. मैदानाचेर तांच्यांनी व्हडले व्हडले रिकॉर्ड ब्रेक केल्ले आसा. ही बायलां फक्त रांदचे कुडीनच ना तर बायलां ही आपल्या ताकदीचेर वयर आकाशान अवकाशान गेली. सुनीता विलियम्स आसतली, आनी कोण आसतली, चावला आसतली, अनेक लोक आसात. बायलांनी पयरचेच जर सांगत जाल्यार अमेरिकेचे आनी इराणाचे युद्ध चलता, टीव्ही लागतकीर आमकां पळयल्यार कळटा वॉर चलता. आनी जे बॉम्बर्स आसा B1 B2 ती जर कोण चलयताली जाल्यार ती सुद्दां बायलां चलयताले. आमकां सगळ्या पुरुष वर्गाक सुद्दां दाखोवन दिलें की नारी ही अबला न्हय, नारी ही स्त्री शक्ती आसा, ती पॉवरफुल आसा. आमी दाखोवन दिवपाक शकता ह्या जगाक की बाबा आमकां तुमी कमी लेखनाकात म्हणून. ह्या बायलांचो दीस आसा. आमच्या संस्कृतीन भितर सुद्दां बायलेक महिलेक अशे तरेन मानिल्लें आसा की तिका आमी पूज्य कर. आतां हांवें भारत मातेचे फोटवाक हार घातले. ही अख्खी पृथ्वी जी आसा, अख्खी ही धर्तरी आसा, जी कोंकणीन आमी धर्तरी म्हणटा, तिका सुद्दां आमी भारत माता म्हणटा. आवय कोण ती? महिलाच. महिलेचेच रूप. आमी कितेंय करूं, संकल्प आमोणकार आमदार जावं, कोण कितें दामू माजी आमदार आसूं किंवा डॉक्टर प्रमोद सावंताचे कॅबिनेट आसूं, ह्या कॅबिनेटाक आज व्हडले व्हडले वेगवेगळे लोक आसतले, पण आमच्या संस्कृती प्रमाणे आमी जी नांवां जी आमी फाटली केन्ना आयकतात ट्रेडिशनली ती सुद्दां बायलांचीच आयकतात. देवांचेंय सुद्दां कॅबिनेट आसा, आमी देवाक पांय पडटा तें. त्या कॅबिनेटान जर तुमी पळयलें न्ही जाल्यार कोण कोण आसात ते तुमी पळयात. होम डिपार्टमेंट म्हळ्यार युद्ध जर करपाक जाय, झगडी जर करपाक जाय
जाल्यार कोण आसा? दुर्गा, काली माता, ती महिलाच. आमी जेन्ना पोटान अन्न घालतात, ते अन्न जेन्ना आमी भितर घालतात, त्या अन्नाची जी कोण तरी ती प्रमुख आसा जाल्यार ती कोण आसा? जाल्यार ती अन्नपूर्णा देवी आसा. तिका अन्नपूर्णा देवी म्हणटात. आमी शिक्षण खात्याचो एक वेगळो हें आसा, जाल्यार शिक्षण दिवपी जर कोण आसा जाल्यार ती आसा सरस्वती आसा. आमी पयशे जाय म्हणटा शेवटी लक्ष्मी, ती शेवटी लक्ष्मी जर कोण आसा? ती महिला आसा. हे सगळे जाग्याचेर जर कोण जर आसात जाल्यार पूज्य अशें स्थान जर कोणाक दिल्लें आसा, जर बायलांक दिल्लें आसा, महिलेक दिल्लें आसा, ह्या जागो महिलेचो दिवस आसा. आणि ह्या महिलांनी वेगवेगळे प्रकारे क्रांती करून दाखयल्ली आसा. आज महिला ही दादल्याच्या बरोबर आसा. ती त्याही पेक्षा पुरुषाच्या बरोबरीन वागताना सुद्धा आपलो स्वाभिमान टिकोवन आपण त्या संघर्षान समर्पणान एदे व्हडले पावंड्याचेर पावल्ली आसा. त्या बायलेक आजचो जो दीस, ह्या महिलेक आजचो जो दीस, हो दीस जो आसा महिला दिन ह्याच खातीर म्हणटात की तो बायलेक आयज केल्लो सॅल्यूट आसा, तिका दिल्लो एक प्रकारचो सन्मान आसा. आणि ह्या सन्मानाक लागून आज सगळीं तुमी एकठांय जाले. हांव संकल्प आमोणकराचें खरेंच कौतुक करता. हे महिला दिनाचें निमित्त आसतलें, पण त्या निमतान तरी बायलां एक दीस तरी घरा भायर आपली आसतली, ती एकठांय जातात, खेळटात, वेगवेगळे तरेचे खेळ आसात. आयज हांव सकाळच्यान भोंवत आसा. पयलीं सावयवेरें गेलो, ताजे नंतर पणजे गेलो, पणजेच्यान मडगांव, चिंचोण्या, सांग्यार, आमी कुंकळे, सत्र्या, मागीर सांग्यार आनी आतां. हांव एक जे सांग्यार जेन्ना गेल्लो त्या वटेन हांवें पळयलें, त्या वटेच्यान बायलां खातीर सांग्यारचे सुभाष आमचे फळदेसायाचे 2,500 ते बायलां गेमी खेळटाल्यो. आयज तांचें हांव कौतुक कितल्याक करता की थंय शर्यत आशिल्ली धांवपाची. ती धांवपाच्या शर्यतीन थंय एक बायलांचो ग्रूप फर्स्ट आयलो, तो एका पंचायतीचो. दुसरे वटेन पळयलें लिंबू आनी ते चमच्यान लिंबू घालून ती बरी हांसत खेळत इतले तांच्यांनी आयज दिसभर मजा केल्या. आमी केन्नाच बायलांचे तोंडावेलो हांसो आसा तो परतो म्हणजे पळोवपाक जाय, तो दीस तो थंय वचून पळोवंक जाय आशिल्लो. केन्ना केन्ना ती बाबडी टेन्शनां आसता, आपले सकाळच्यान बाबडी ती चिंतत आसता फाल्यां कशें जातलें काय, हाजें कशें जातलें काय. पण एक दीस तरी असो दीस आसा, त्या दीस सकाळचे तुमी भायर सरल्या बरोबर बाबा खेळात, तातूंत भितर मजा करात. त्याच बरोबर चिंता, जेवणाची सुद्दां चिंता करनाका. शेवटी केद्याय व्हडलें भजन केलें जाल्यार सुद्दां भजन हें जायत. तें भजन केलें आनी सांगलें की कांय ना उपाशी जाल्यार कशें जातलें. पण संकल्प आमोणकार ज्या तरेन ह्या महिलांची आपल्या भावा भशेन, आपल्या भयणी भशेन तांची भाव जावन भयणीची जी काळजी घेता, आवयची एका माते समान काळजी घेता, तेन्ना पळयल्यार कौतुक दिसता. इतलेच खातीर की तुमी ताका तसलो सपोर्ट केल्लो आसा. आनी म्हणून चड वेळ घेना आसतना हांव तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाचे परबे दिता. कालच बजेट जालां. डॉक्टर प्रमोद सावंतान बजेट दिलें आनी बजेटान डिक्लेअर केलें. कितें डिक्लेअर केलें की जी बायलां जांकां म्हयन्याक गृह आदाराचे पयशे येतात ते पयशे आपूण वाडोवन दितलो. पयलें लक्ष्मी प्रसन्न जाली, ताळे रोखडेच मारल्यो. हांव आनी कितें उलयत आसा, केन्ना काय उलयत जाल्यार बसलो आनी आमी वतली काय जातलें. पण टाक करून कमळ फुल्लें. आनी दुसरी बी ताणें आनी घोशणा केल्ली आसा. त्या घोशणेन भितर जांकां घर ना तांचे खातीर स्किमी येतली गोवा हावजींग बोर्डाच्या तर्फे, तीय कालच्या बजेटान डिक्लेअर केल्ली आसा. तांच्यांनी मागीर ते अर्ज बिर्ज आसा ते करचे पडटले. आतां ताळें ना, म्हयन्या पयशे येतले ते जालें. जाणटेल्यांचे बीन सगळे पयशे म्हयने येता तेय वाडटले म्हटलां. दादल्यांनी बी ताळी मारली आतां, तातूंत दादले आसा. आयकलें काय ना बजेट? आवाज येना. शाब्बास. ताणें सांगलां त्या बजेटान की तुमी सगळ्यो म्हज्यो भयणी आवय आसा भिवपाची नेटान म्हणा न्ही भया. आतांय म्हणपाक जाय. आतां रोखडें आगेलें आबेरतूल आसा, मागीर त्या आबेरतुलाक आमी सगळ्यांनी मेळून ह्यो भयणी ह्यो आवयो संकल्पाच्या फाटल्यान रावपाक जाय. रावतली काय ना? भिवपाची सांगलें तांच्यांनी. पळयात आं, नेटान आसपाक जाय. तो बाबडो झगडटा थंय येवन, हांव पळयतां अध्यक्ष जावन, बाई हें जावना तें जावना, हांचें हें, म्हजें घर, तुजें घर, म्हजें फ्लॅट म्हणून एक आतां नवी योजना केल्या. जांच्यो सोसायटीज आसात खूब वर्सांच्यो, त्या सोसायटीन तो बिल्डर धांवलो आसा खूब अश्यो.
मागीर तो ओनरय ना, येतात ताजे कडेन आनी सांगतात आपय तो बिल्डर ना, सायन मारपाक ना, एक तर बिल्डर मेलो किंवा तो पळ्ळो किंवा तो ना किंवा तो ट्रान्सफर जायना, कन्विनियन्स डीड जे करपाक जाय तें ना. त्या खातीर बी स्कीम काडल्या म्हजी फ्लॅट योजना, आतां येतली कालच्या बजेटान. बरी काय वायट? म्हणून आनी खूब आसात त्यो हांव सांगपाक वचना. स्कुला खातीर जागे आनी हे मातशें तुमी कालचे पयर पेपर वाचले आसतले आनी तांकां कळटलें. मोबायलाचेर कितें आसा तांचेरय कळटलें. तुमकां येवन कोण कोण बरोवपाचो, फटोवपाचो आनी हें करपाचो प्रयत्न करतले. पण आयची बायल आसा ती शिक्षीत आसा, तिका कोण उल्लू आनी कानान घालपाक शकना हें तुमी दाखोवन दिल्लें आसा. तुमी तांकां सगळ्यांक सांगात ह्या सरकारान ज्यो ज्यो स्किमी केल्ल्यो आसा त्यो लोकां कडेन पावयल्ल्यो आसा आनी आमकां आमच्या संकल्प आमोणकराचेर विश्वास आसा. आमी परत एकदां कमळ फुलोवन दाखयतले. होच निर्धार करया ह्या महिला दिनाच्या निमतान. आपल्या मतदारसंघातल्या लोकांची काळजी करपी आमदार म्हणल्यार संकल्प आमोणकर. अनेक वर्सां जालीं तो ह्या महिलांक तांकां तो आपली भयण मानता आनी थोडे जाणटी दियाक तांकां आवय मानता. म्हणजे हळदी कुंकमाचो कार्यक्रम हांवें फस्ट 40 मतदारसंघात फस्ट कार्यक्रम असो आयकला आनी पळयला की हळदी कुंकमाचो कार्यक्रम तांच्या घरा वचून तांकां तो कार्यक्रम साजरो करतात. म्हणजे मतदारसंघात जितलीं घरां आसा तितली. दुसरें म्हटल्यार महिला दिनाच्या निमतान सगळी महिला एकठांय जावप. तांकां जे वेगवेगळ्यो स्पर्धा आसतल्यो आपल्या घरांतल्यान एक दीस तांच्यांनी स्वता खातीर तो वेळ काडप आनी अशे कर्तबगार महिलांचो सन्मानय करप जांकां उर्बा मेळची, तांचे पासून दुसऱ्यान प्रेरणा घेवपी अशे एक सुंदर कार्यक्रम इतले वर्सां करतात. आनी ह्या वर्सा तर ताका आनी 4 चांद आशिल्ले कारण तांचे बरोबरचे अनेक गेमी आनी हे सगळें आसतना तांकां प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आनी हो जो कार्यक्रम तांच्यांनी केल्लो आसा आनी महिलां मदीं जी प्रखर शक्ती जी आसा ती शक्तीचो एक प्रत्यय आसा तो हांगा आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. म्हणून ताचे अभिनंदन आसा. सर महिला खातीर स्पेशल असो कशें पळयता तुमी? ह्या बजेटान भितर जे प्रावधान दवरिल्लें आसा त्या खातीर सरकाराचें खरें म्हळ्यार अभिनंदन. निराधार आसतले किंवा बाकीचे आसतले ते स्किमी भितर वाड, तांच्या मानधनान भितर वाड करपाचें तांच्यांनी सुतोवाच केला. बजेटरी तातूंत भितर एलोकेशनय दवरिल्लें आसा. त्याच बरोबर वेगवेगळ्या चलयां खातीर म्हणजे ITI जी कोण करपाक सोदतात तांकां पूर्णपणे फी माफ केल्ली आसा. तांचे खातीर बायलां खातीर हॉस्टेल जो केंद्रांतलो प्रोजेक्ट आसा तोय गोंयान भितर हाडटा. तांचे खातीर रावपा खातीर हॉस्टेलां दोनी जिल्ल्यांत 3 जिल्ल्यांत जावपाक शकता. ताजोय तातूंत भितर आस्पाव जाला. त्याच बरोबर MSME आनी कितें वेगवेगळे तरेन महिलां खातीर जे बजेटान भितर प्रावधान दवरिल्लें आसा सेल्फ हेल्प ग्रुपा खातीर आनी वेगवेगळे प्रोत्साहन दिलां. त्याच बरोबर चीफ मिनिस्टर रोजगार योजनाच्या हातूंत भितर खूब लोक महिलांनी लोन काडिल्लें आसा. तांकां तांचे कळंतर खूब जाल्लें आसा म्हणजे इंट्रस्ट बी खूब जाल्लें आसा. तांचे खातीर 1 टायम सेटलमेंट योजना आसा ती केल्ली आसा OTS. अशे इतल्यो स्किमीची पोतडींतल्यान काडिल्ली आसा. ह्या समाजा खातीर काडिल्ली आसा बारीकांतल्या बारीक लोकां कडेन हें पावपा खातीर आनी त्या खातीर हें बजेटूय त्याच दृश्टींतल्यान इतलें बरें आसा. ताजो 4 लोकां कडेन आतां हें पावलें तें उलयले बरोबर तांचे भितर तें सांगले बरोबर आनंद जो आसा तो आनंद आमी पळयल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता ह्या बजेटाच्या रुपान घरान एक खुशीचें वातावरण दरवर्षा म्हणजे तेंय दादा भितर पावता. सर थोड्या दिसांनी इलेक्शनां इतली महिला शक्ती पळयला तुमी आयज मुखार कशें पळयता तुमी? भारतीय जनता पार्टी एक संघटनात्मक पार्टी आनी संघटनेच्या आदाराचेर चलता. संकल्प आमोणकर जावं किंवा आनी कोणूय जावं ते 5 वर्सां इलेक्शन आसा म्हणटकीर लोकांच्या दारां वता अशें ना. ज्या दिसा इलेक्शन जालें, रिजल्ट जालो, जिखले ताजे दुसऱ्या दिसाच्यान आमचें काम सुरू जाता. मागीर घर घर चलो अभियान आसतलें, ग्राम चलो अभियान आसतलें, मागीर तांकां प्रत्येकाक कोणाक मेळप आसतलें, मागीर पंचायतीचे बैठको आसतल्यो, सरकार तुमच्या दारी त्याचे निमतान आसतलें, पंचायतीन ते वेगळ्यो प्रोग्राम्स आसतले. मागीर तातूंत भितर स्थापना दिवस आसूं, मागीर तातूंत भितर आंबेडकर जयंती आसूं, कसले सगळे कंटिन्युअसली आमी लोकां भितर आसा. लोकां मदीं हे वेगवेगळे प्रोग्राम करीत आसा. सो मतदार तांची वळख पळख आमकां नवीन न्ही. हें कोणाक नवीन जे फक्त पेपराचेर फोटो हाडून ते काँग्रेसवाले किंवा बाकीचे जे कोण आसा बोवाळ मारता तितल्यांक तांकां भारतीय जनता पार्टीक त्या खातीर जो जनाधार आसा तो ह्याच कामा खातीर आसा. सगळ्या आमची मुरगांवची महिला स्पेशली माझी आई, माझी आवयो, माझी सगळ्यो भयणी, माझी भाभी
जे सगळे जाणां इतले व्हड संख्येन आयज आमची उपस्थिती तेंच्यांनी हांगा वुमन्स डेच्या निमतान लायलेली आसा म्हणून तांकां सगळ्यांक मनाक आजानसून हांव तेंचे हात जोडून धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आयज सगळ्यांक एक मोठी उमेद येयलेली आसा कित्याक इतली महिला आयज वांगडा येयली, एकत्र येयली आनी तेंच्यांनी हो वुमन्स डे एक मोठ्या प्रमाणे नाचून गावन तेंच्यांनी आयज मनयलेलो आसा. कितलीशीं कॉम्पिटिशन जाली, गेली 3 दीस जाले स्पोर्ट्स कॉम्पिटिशन आसलेलें, 3 दीस जाले ती स्पोर्ट्स करताली. आयज तेंचे डान्स कॉम्पिटिशन आसलेले, आयज सिंगींग कॉम्पिटिशन आसलेलें, अजुनूय तेंचे प्रोग्राम चालू आसा. सो सगळीं जाण एक उमेदीन एक वुमन्स डे म्हणटा एक महिलाच्या लायफान एक 8 मार्चाक येता आनी त्या दिसा तांकां कितें तरी एक आमी प्लॅटफॉर्म दिवपाचो एक प्रयत्न करता आनी तो प्लॅटफॉर्म आयज तांकां आयज इतल्या महिलांक दिल्लो आसा. आनी म्हाका एक सगळ्या महिलांच्या चेहऱ्याचेर आयज एक खुशी दिसली, एक हासरो चेहरो तेंचो दिसलो, खंय तरी तांकां एक एंटरटेनमेंट मेळ्ळें म्हणून हांव खूब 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 आनंदी आसा. आनी सगळ्या महिली जितले आयज हांगा उपस्थित आसलेले आयज प्रेजंट आसले तांकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे आमचे अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष श्री दामू नायक, त्याच प्रमाणे आमचे मंत्री राज्याचे श्री रमेश तवडकर जे हांगा उपस्थित रावले, तेंच्यांनी आयज हे इनॉग्रेट केले आयज वुमन्स डे आनी तेंच्यांनी आयज तेंची बरी उतरां आयज महिलां कडेन पावयली आनी तांकां सगळ्यांक एनकरेज केलें. तेज्या लागूनय हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा. आनी आयज खूब म्हणटा एक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे बजेट प्रेजेंट केला तेजे भितर सुद्दां महिलांक लागून खूब सुविधा दवरलेली आसा. इवन आमची गृह आधार स्कीम आसूं, DDS स्कीम आसूं, आतांच आमच्या अध्यक्षान सांगल्या ती सुद्दां आतां वाडोवन येतली म्हणून. ते आतां कितले वाडोवपाचे हे आतां फायनल करतलो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी फुडें हो बेनिफीट आमच्या आख्या महिलांकूय जातलो आनी आमच्या सिनियर सिटीजनांकूय जातलो. त्याच प्रमाणे खूब हावजींग स्कीम लॉन्च जाल्लेली आसा. जांकां घरां ना तांकां घर दिवपाची यूज स्कीम लॉन्च करपाचे गव्हर्मेंटान थाराव बजेटान भितर दवरलेले आसा. सो अशे कितलेशे प्रश्न जे महिलांक लागता आनी म्हाका दिसता हेजो हो जो बजेट आसा तो महिलांक लागून आसा आनी आमच्या बारीक समाजाक लागून आसा. हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट मेळटलो. आनी त्याच प्रमाणे आयज आमच्या मुरगांवा भितर एक खंय तरी एक महिलांची एक क्रांती जाल्लेली आसा. सगळी महिला आयज वांगडा येयलेली आसा, एकठांय येयलेली आसा. आनी आयज जी आमची सिनियर महिला भारतीय जनता पार्टीक लागून कितलीशीं वर्सां जाली, म्हणजे जेन्ना गोंयांत जेन्ना भारतीय जनता पार्टी स्टॅब्लीश जाली तेन्नासून जी महिला काम करताली ह्या पार्टीक लागून आयज ते 6 महिलांचो आयज सत्कार जालो. थंयसर आमच्या अध्यक्षाच्या हातीन तांचो सत्कार केलेलो आसा. सो अशे खुबशे आयज गोश्टी घडले आनी एक खंय तरी म्हाका एक समाधान मेळ्ळो आसा. एक खंय तरी एक हांव तेंचो भाव जावन एक कितें तरी तेंच्या तोंडाचेर एक हांसरो हाडूंक शकलो म्हणून महिलांचेर. पळय आयज कशें आसा, आमदार असल्या कारणान या कोणी असलो जाल्यार तो कितें आसा आपलो वीकपण केन्नाच सांगना, आपलो व्हडली व्हडली बडाई मारता, आपल्यान हें केलें तें केलें. हांवें जे डेव्हलपमेंट केलां तें लोकांच्या समोर आसा. बट आयज हांवें आख्ख्या ह्या महिलाच्या फुड्यान हात जोडून माफी मागलेली आसा आनी तांकां सांगलेलें आसा एक भावा भशेन म्हाजेर विश्वास दवर. आयज खरोच महिलांक प्रॉब्लम जाता म्हणटा तो उदकाचो. आयज आमच्या सड्यार बोगद्यार जेटीर उदक 1 वर ते 1.5 वर ते मॅक्सिमम 2 वर येता आनी सगळ्यांक ही आमची मुरगांव टेल एंडाक आसल्या कारणान सगळ्यांक इफेक्ट उदकाक लागून आमकां जावपाक लागलेलो आसा. खंयसरूय पंप फेल जालो, खंयसरूय पायप बस्ट जाले जाल्यार आमकां 2-2-3 दीस उदक आसना. सो हेज्या लागून महिला जी आसा तांकां खूब त्रास जाता आनी तें दूख हांव समजता. तेज्या लागून आयज सगळ्या महिलां कडेन माफी मागलेली आसा. त्याच प्रमाणे तांकां एक भावाचेर विश्वास दवर हो इश्यू आसा तो हांव सॉर्ट आवट करतलो. आमची 1600 क्युबीक मेट्रीक टनाची 2 टँकी येता, तेंचें काम चालू आसा. एक 2 ते 3 म्हयन्या भितर मॅक्सिमम एक 4 म्हयन्या भितर ते काबार जावन ते ऑपरेट जातले तेन्ना एक थोडोसो रिलीफ मेळटलो. जी न्यू पायपलायन आमी घातलेली आसा ती पायपलायन स्टार्ट जाल्या उपरांत हो इश्यू आसा तो सॉर्ट आवट जातलो. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजेर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. तसोच मंत्री सुभाष फळदेसायचेर जो ड्रिंकींग वॉटराचो मिनिस्टर आसा तेजे वांगडा आमची मिटिंगी जाल्ली आसा आनी तेजेर आमकां पूर्ण विश्वास आसा की हो इश्यू जो मुरगांवान आसा तो इश्यू ते सॉर्ट आवट करतले. ऑलरेडी स्टेप्स आमी घेतलेले आसा. थोड्या दिसा भितर आमी ते खंय तरी अचीव करतले ही अपेक्षा हांव दवरतां. आनी परत सगळ्या महिलांक सांगता की म्हाजेर विश्वास दवर, एक भावा भशेन म्हाजेर विश्वास दवर, हांव इश्यू सॉर्ट आवट करून घेता. सर हॉस्पिटल विल बी अ रियलिटी, यू स्टेटेड इट. It's already a reality. It is on the last pipe. See, already the tender was out. Tender was awarded, but the contractor was a blacklisted contractor who had got it. आमी जर ताका तो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो वी हॅड गॉट जाल्यार तो हॉस्पिटल केन्नाच रियलिटीन जावपाचेंच न्हू. ही वूड हॅव टेकन. आयज बिचोलेचो बस स्टँड पळयता तुमी 7-10 वर्सां जाल्यार अजून तो कंप्लीट करूंक शकना.
सो असो तो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो सो तेज्या लागून तो कॉन्ट्रॅक्टूच कॅन्सल टेंडरूच कॅन्सल केलो आनी रिटेंडर आतां जाल्लो आसा आतां ते कोर्ट करपाक लागलेले आसा तेजे भितर तो हे 15-20 दिसां आफ्टर असेंब्ली ओपन जातलो आनी तेजे उपरांत आमी ते फावंडेशन घालतले वीच वील बी अ रियलिटी इन नेक्स्ट 1 मंथ.